आनी आमी काम विरोध केल्लो आसा आनी आमी तांकां क्लियरली सांगला आसा हो बंधारो म्हणटा तो आमकां हांगा मरत नाका. 2 मिनिट्स तुम्ही हय मिनिट्स जे आमी जे आमचे पॉयंट रेज केल्ले आमी जे क्वेश्चन केल्ले तेच आमी मिनिट्सान बरोवपाक लायिल्ले आसा आनी ते मिनिट्स आयज आमी वाचून घेतलेले आसा आनी तेंच्यो सायन्यूय घेतलेल्यो आसा. आयज हेणी हे जे गव्हर्मेंट आसा तेणी हो बंधारो बेगीन स्क्रॅप करपाक आमी 2 दीस दिल्ले आसा. जर 2 दिसान भितर जर आमकां कितें जर हेंचो एश्युरन्स येयना आनी हेजेर जर म्हायती येना जाल्यार हे जे आंदोलन आसा ते आनीकूय उग्र जातले आनी आमी आमचो कायदो सुद्दां जो लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेवपाक फाटीं फुडें चिंतचे ना हेच्या मुखार. कित्याक लोकांचो अंत जाल्लो आसा. 32 दीस जाल्ले आसा आमी लोक हांगा त्रास काडटात. सगळे काम धंदो सोडून हांगा बसलेले आसा हे बंधाऱ्याक लागून. हे आनी फक्त हे स्वताची खंय तरी पोटां भरपाक खातीर हे लोकांची हांगा गांवची वाट लावन नशाडी करपाक येल्ले आसा, न्हंयची नशाडी करपाक येल्ले आसा. सो आमचो ह्या बंधाऱ्याक ठाम विरोध आसा. धरणा आंदोलन चालू असतलें की बंद धरणे आंदोलन जोपर्यंत आमकां हो बंधारो टोटल स्क्रॅप जायना तोपर्यंत आमचे चालूच उरतले. आनी आतां चालू उरतले म्हणल्यार आतां आमचें आनीकूय उग्र जातलें आंदोलन. आतां आनी आमी बसचे ना. आतां लॉ एंड ऑर्डर न्हू. आतां मारले बडयले आनी आमकां मेले जाल्यार सुद्दां परवा ना. कितें म्हणटा तो बंधारो हांगसर स्क्रॅप जावपाक जाय. कित्याक आयज आमी तांकां दाखोवन दिल्लें आसा की हे जे ते प्रेजेंटेशन आयज घेवन येयल्ले ते सगळे फॉल्स आसा आनी मिसगायडींग आसा. लोकांक दिशाभूल करपाचें आसा. आमचो टर्न येयलो उलोवपाचो. त्या टायमार आमी आमचे जे क्वेरीज आसा आमचे जे क्वेश्चन्स आसा हे रेज केले. तेंचेर ते आन्सर दिवपाक शकले ना आनी खंय तरी हो जो बंधारो जे प्रेजेंटेशन दाखयला तितून कशें फॉल्स तेणी इन्फॉर्मेशन दिला तेय आमी तेंचे एक्सपोज केल्या. जायते एनजीओज तुमकां सपोर्ट करपाक आयिल्ले आयज एनजीओज जावं खुबश्यो पॉलिटिकल पार्टीचे कार्यकर्ते हांगा येयल्ले. साबार गोंयभरच्यान लोक हांगा येयल्ले. तांकां हांव सगळ्यांचे धन्यवाद करता. तांकां असोच गोंय राखपा खातीर आमी सगळ्यांनी एकवटान रावपाची गरज आसा. आनी अशें दिसता की हो जो गोंय आसा हे आतां एकवट जाल्लो आसा. गोंयचे लोक भायर सरलेले आसा आनी जे कडेन आख्खे गोंयभर जंय लोक हे अशें करून आमचें गोंय डिस्ट्रॉय करपाक येतले तेन्ना ह्या सगळ्या लोकांनी एकवटान येवन खंय तरी हें गोंय सांबाळपाची गरज आसा. थँक्यू.